वाळपय जे मेळावलीचे मॅटर आमचे चल्लले जेचे हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्ली ती सगळ्यांक आमी अपडेट केल्ली की आमकां भितरल्यान डिस्चार्ज केला म्हणून जो मेळावली मॅटरांच्यान आमचेर फेक केसीस घातले, फेक FIR घातलेले. आयज आमी तीच ऑर्डर हांगा कोर्टान दिवपाक येयल्ले आनी आयज आमकां हांगा वाळपय कोर्टान म्हाका आनी रोहन कलंगूटकर आमचो दोगूय जाणांक आमकां डिस्चार्ज केल्लेले आसा. बट वायट गजाल एक दिसता की ह्या मेळावलीचे जे लोक आसा जेंच्यांनी आपल्या गांवांक लागून आपल्या जमनीक लागून एक फायट केली, एक रेव्होल्युशन केलें, एक प्रोटेस्ट केलो आनी ती फायट जिखले ते. आपलं गांव वाचोवपाक ते सफल झाले. बट तेंचेर जे केसीस हेंच्यांनी जे घातले BJP गव्हर्मेंटान, विश्वजीत राणेन जे तेंचेर केसीस घातले, पुलिसांचेर दबाव हाडलो, पुलिसांक यूज केले. आयज तेच केसीस हांगा त्या लोकांचेर हांगा चालू आसा. त्या लोकांक हांगा कोर्टान येवचें पडटा. कितलेशेच लोकांचे बाकी कामाचेर तेंकां जर पुलीस क्लियरन्स जाय जाल्यार पुलीस क्लियरन्स मेळना, कोणाक पासपोर्ट मेळना. हे सगळे गजाली हांगा जाल्लेले आसा आनी हो विश्वजीत राणे आपलो एडवोकेट दिवन हांगा लोकांचेर हांगा राग काडीत आसा. हांगा आयज अशी परिस्थिती आसा की ही जाय जाल्यार हे मॅटर विश्वजीत राण्याक ना जाल्यार गव्हर्मेंटाक भायर मारपा जाता. सरकार BJPचो आसा, पुलीस BJPचे आसा, सगळो गव्हर्मेंट BJPचो आसा आनी केसी घालपी BJPचेच लोक आसा जाल्यार हे मॅटर भायर उडोवपाक व्हडली गजाल न्हू. पूण हो BJPचो गव्हर्मेंट नाल्यार हो विश्वजीत राणे लोकांक सतत रावतलो, त्रास करीत रावतलो आनी तांकां ह्या केसीन लोळयत रावतलो. सो लोकांनी अलर्ट जावपाची गरज आसा. जितले तेच्या पांया कडेन वयतले तितलो तो तुमकां फोंड्यान घालतलो. जो तुमकां जर तो देव कसो दिसता, तुमचो सेवियर कसो दिसता, लक्षांत दवरा. ह्याच मनशान तुमचेर केसी घातला, ह्याच मनशान तुमकां हॅरेसमेंट केला, ह्याच मनशान तुमकां लाचार केल्ले, ह्याच मनशान तुमकां स्लेव कशे, गुलाम कशे वागयल्ले, गुलाम कशे वागयत आसा आनी हो तुमकां फोंड्यानूच घालतलो. सो लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. सो आमची अपडेट आसा. हांव आनी रोहन डिस्चार्ज जाल्ले आसात. आमचे दुसरे मॅटर मेळावलीचे आसा ते म्हापसा कोर्टान चालू आसा आनी तेचे आर्ग्युमेंट जाल्लेले आसा. आमच्या एडवोकेटा कडल्यान आर्ग्युमेंट जाल्लेले आसा. आतां फुडें ते तेंच्या एडवोकेटान विश्वजीत राण्याचो एडवोकेट येतलो आतां स्पेशल आनी तो आर्ग्युमेंट करतलो आनी त्या फुडें मागीर कितें आहा ती ऑर्डर येतली. देव बरें.